सर सगळ्यां पयलीं तुमकां वाडदिवसाची शुभेच्छा तशेंच तुमच्या लग्नाच्या वाडदिवसाक तुमकां शुभेच्छा आहा. थँक्यू, देव बरें करूं. सर आतां आमी पळयत की हालींच 5 राज्याचें इलेक्शन जाल्लें आसा. वेस्ट बेंगाल, पॉंडिचेरी, आसाम आनी बाकीचे स्टेट, तमिळनाडू, केरळा. सो तुमी कशें पळयतात? अरे बापरे, हांगा वेस्ट बेंगाल तरी रिकॉर्ड सगळे ब्रेक जाले. ज्या पद्दतीन हांवें आयकलां त्या प्रमाणे, पळयलां त्या प्रमाणे 91% इलेक्शन जालां. 91% जावप म्हणजे इज नॉट अ जोक. लोकांनी वोटींग केलें हेका लागून की जंय जो भ्रश्टाचार चल्लोलो थंय मारामारी, दरोडे, बलात्कार, मायग्रेशन, हितूर बंगालांतल्यान येताले बांगलादेशाच्यान, हे सगळें स्टॉप जावंक जाय म्हणून लोकांनी रिकॉर्ड ब्रेक करून रिकॉर्ड ब्रेक हांकां निवडून हाडलेले आसा आमदार. आनी दॅट इज अ हिस्ट्री इन हांगा आमच्या पक्षाची जाल्ली आहा. आमचें नेतृत्व आहा पळय रे, सेंट्रल नेतृत्व आहा तें खंबीर आहा, सारकें घट, म्हणजे उलयलें करून दाखयता पळय तशें सगळ्या गोश्टींनी. त्या खातीर तें बरें रिजल्ट मेळ्ळे. बेंगालाक TMCचे 15 वर्सां आसलें. हय, आमकां गोंयांत असो पळोवंक मेळटा चित्र की पक्ष बदलता, काय BJP सरकार येता परत 15 वर्साचे कारभार. पळय त्या BJP सुद्दां 15 वर्सां जालीं गोंयांत. तशें पळोवंक जर वचत न्ही, 2012 ते 22 ते आतां 27 पर्यंत 10 वर्सां जालीं. आनी 27 ते फुडें आमी सरकार करतले. पक्ष BJPचो, पक्षाक जें नेतृत्व कणकर आसा, वयरूय नेतृत्व कणकर आसा, डेफिनेटली आमी परत सरकार करतले. कित्याक विचार ते कित्याक आमी पळयला हालींच खुबशे गोंयांत खुबशे प्रोटेस्ट चालू आहा. सो खंय इम्पॅक्ट पडटलो अशें तुमकां दिसता? प्रोटेस्ट करूंक जाय पळय, तें ओपोजिशनाचें काम. आमी जेन्ना ओपोजिशन 2007 ते 12 पर्यंत मनोहर पर्रीकराचे नेतृत्वा सकयल, तुमकांय खबर आसा ते जेटी आसले पळय तेज्या फुडल्यान गॅस सिलिंडर वाडलो आनी कितें वाडलें, कितके अगणित म्हणटा पळय तशे प्रोटेस्ट केले. पूण आमी येयले न्हू रे. अशें प्रोटेस्ट करप हें ओपोजिशनाचें काम आनी तेंच्यांनी करूंकूच जाय. पूण सरकारान आपलें हें करपाक जाय. आतां एक 7-8 म्हयने उरलेले आहा. म्हाका दिसता आमचें सरकार योग्य तेचेर निर्णय घेतले, फुडें येवंक जाय म्हणून कारवाई करतले. सर, BJP सरकार आसा, हेच्या आदी एक दुसरें सरकार आसलें, काँग्रेसचें सरकार. हय, त्या टायमार एक म्हारगाय इतकी नासलेली. आयज तर म्हारगाय जर पळयता जाल्यार म्हारगायेचो कळस वाडलेलो आसा. ही म्हारगाय कमी जातली काय हे वाडत वयतलें अशें? पळय हांव एखादो मनीस 10 वर्सां पयलीं कामाक आसलो पळय, तेका त्या वेळार 15,000 पगार आसलो. आयज तेजो पगार आतां 35,000 जाल्लो आसा. तसो त्या वेळार 20 रुपया किलो तांदूळ मेळटालो. आतां तोच तांदूळ 45 रुपया जाला. जशे पगार वाडटा, म्हारगाय वाडटा, तशे तशे सगळ्यो गोश्टी वाडटा देंवता, सगळ्यो गोश्टी जाता. हे कशें आसा की तेज्या पैकी सेंट्रल गव्हर्मेंटान जो गरीब रेशेखाली आसा तांकां तांदूळ दिवप, बाकीचे अन्य ते पयशे दिवप, जाणट्यांक पयशे दिवप, हे खूब स्किमी आहा. तेज्या खातीर वयर सकयल हें जातात. ते प्रत्येक सरकार तेजो बॅलन्स करपाचो प्रयत्न करता. आतांय आमचें सरकार आहा तेंय बॅलन्स करतले, हितून म्हाका दुबाव ना, तें जातलें. पूण जशी म्हारगाय वाडटा तेज्या बरोबरूच दुसरो ग्राफ आहा पळय तो पगाराचो, तोय पगार वाडटा. आतां एक ऑफिसर 1.5-2 लाख रुपया हें घेता मरे, तो आमचो पगार घेता मरे. तेन्ना कितके आसले? कमी आसले, 25-30 हजार पगार आसलो. पूण आतां तो 1.5 लाख घेता पगार. तरी पूण अशें आसा, तुमी आतां म्हणटा सरकार बरें चलता, म्हारगाय वाडत वयतली. पूण अशें आसा की सद्या जो लोकांचो जो एक हें आसा, युवा वर्गाचो बेकारीचो प्रश्न आसा, तो खंय सुटलो जायल्लो वता. हें उलय, अशें उलय की म्हाका दिसता आमच्या सरकारान आतां उरलेल्या 7-8 म्हयन्यांक फोकस करपाक जायो
थोड्यो फार इंडस्ट्री आहा पळय, प्रायवेट इंडस्ट्री आहा पळय, त्यो अपग्रेडेशन करपाक जायो. थोडे लोक सरकार दरबारी थोडे रिटायरमेंट जाल्या पळय, खुबशे रिटायर जाल्या, जावपाचे आहा, तांकां हें करून रिटायर करून हें करून तेंचो टायम त्याच्या जाग्यार लोक भरती करपाक जाय आनी तांकां पगार वाडपा खातीर अनेक योजना करून ते हें इन्कमूय करूंक जाय. इन्कम केल्या उपरांत मोडपाक मेळटा पयशे न्हू, हें सरकारान करपाक जाय. हांव सांगूंक शकना हो निर्णय मुख्यमंत्री घेतलो आनी करतलो, हो म्हाजें काम न्हू, हें म्हाका खात्री आहा. सर, रिसंटली गाजता विशय आहा तो कसिनो वेसल एक मांडवीन येवपाची आसा असो एक कॉन्ट्रोवर्सी जालेली आसा, हेजेर तुमचें मत कितें आसा? सी कासिनो हो म्हाका दिसता पयलीं काँग्रेसीनूच केल्लो, तेज्या नंतर 2007, कित्याक हांव आमदार 2007 ते 12 पर्यंत पयलीं आहलो, तेन्नाय आमी कासिनोच्या विरुद्ध खूब लढो दिलो. पूण जालें कितें की कासिनोवाले आनी खंय कितें उदक मुरता तें खबर ना. मागीर हायकोर्टान तेजेर हें केलें आनी तांकां दिवचें, एक तांकां जर लायसनां दिल्या जाल्यार तांकां ती इम्प्लिमेंट करपाक दिवचें असो म्हणून वर्डीक दिल्या नंतर ते कासिनो आयज पर्यंत चलता. आनी आतां तुमी जो प्रश्न विचारतात तो प्रश्न कसो आसा की नंबर ऑफ पॅसेंजर्स त्या वेळार जर 100 असले जाल्यार आयज ते कासिनो 1000 पेजे जाल्या. म्हाका भंय हो इतकोच आसा की त्या वेळार 100चे मॅनेजमेंट म्हणजे वेस्ट आनी कितें सगळ्यो गोश्टी आहा पळय ह्यो वेवस्थीत जाताल्यो. आतां समज 1000चो हाडलो, 2000चो हाडलो, 3000चो हाडलो, तेजें मॅनेजमेंट जातलें काय कितें, काय मांडवीच परत सोडून दितले आनी त्या हेज्या खातीर मांडवी प्रदुशण जातली, हें जावंक उपकारना. म्हणून सरकारान थोडोसो बाबडो हो घेवंक जावो. आतां पळयत जाल्यार आमी कॅसिनो हे वाडत आसा. हय, गेल्या 10 वर्सां आमी खूब कमी पळयताले, आतां ते डबल वाडल्या. पूण हेचेर निर्णय कितें घेवपाचो? हे कशें आसा, प्रत्येक सरकारान ते हें करून दिल्या आनी तेचेर मागीर ते कितें आसा तुका हें जायना म्हणून कोर्टान वचून तेंच्यांनी शिक्का मोरबत करून घेतला, म्हणून ते कासिनो चलता. कित्याक हांवूय कॅप्टन ऑफ पोर्ट मिनिस्टर आहलो, इवन तो बीग डॅडी म्हणटा पळय, गोपाल कांडा म्हणटा पळय, तो म्हाजे कडेन येयल्लो की आपले ते लायसन रिन्यू करून दी. हांवें तेन्ना फायलेर रिमार्क मारून तें दिलें ना, पूण तेणी मागीर ते हायकोर्टान वचून तो आमचो हें करून घेतलो, अपग्रेड करून घेतलो आनी तो आतां तो चलता. आतां हे कॅसिनो आसात वाडत वयता, पूण तेची वेस्टेज आसता, जंय कितें तरी घाण आसता, इतक्या लोकांची घाण ही कॅसिनोसून हितूनच वयता, मांडवींत वयता. मांडवी वयता म्हणून मांडवी ही प्रदूशीत जातात, तितलें नुस्तें मरता. हेचेर कितें निर्णय जातलो? न्हू, पूण तुमी म्हणटा तितून कितके तथ्य आहा तें खबर ना, की सरकार सांगता आनी सरकारची एक कमिटी आसा आनी ती कमिटी ती वेस्टेज बाबा पर डे कितकी जावंक शकता आनी पर डे ते कितके ऑफलोड करता, म्हणजे ते वेसलान भरून ते आमच्या किनाऱ्याक हाडून ती त्या टँकरांनी भरून व्हरता, हेजेर नियंत्रण आसा. पूण ते कितपत आहा हें म्हाका खबर ना, हें सरकारचें काम. आनी हो प्रश्न म्हाका दिसता तुमी जे कोण आमचे सरकार दरबारी मंत्री आमदार कोण आहा पळय तांकां विचारूंक जावो, ते तुमकां फिगरां सकट दिवंक शकता. आतां कसली आसली, आतां परवा तुमचो बड्डे, वाडदिवस आहे, वाडदिवस लग्नाचो बी आनी तुमचोय बड्डे. तुका वाडदिवसाची शुभेच्छा. थँक्यू महाराज, खूप खूप धन्यवाद. त्याच बरोबर हें आतां फुडलें आतां 27 येता, ते एक इलेक्शनाचो मोड घेवन येता. हय, म्हणजे सगळे कडेन आतां जबरदस्त तयारी चालू आसा, सगळे आपापले मोर्चे बांदणी तयार चालू आसा. तुमचे हे बद्दल कितें मत आसा? तुवें म्हटलें 27च्या इलेक्शनाची प्रत्येक जाणांची तयारी आसा आनी तुका दिसता दिलीप पुरोळेकर वगी बसला म्हणून? ना, दिलीप पुरोळेकर गळ्यान ढोल घालून अजून भोंवचो ना, पूण दिलीप पुरोळेकर योग्य पद्दतीन योग्य मनशा कडेन कार्यकर्त्या कडेन कित्याक 32-33 वर्सां 35 वर्सां राज्या हें केलां, काम केलां, पक्षाचें केलां, राजकारण केल्या. तें राजकारण करतना कशें करप हें आमचें कितें म्हणटा पळय, म्हाजे भितरल्या भितर काम सगळें हें
आसा. म्हाज्या बरोबर म्हजे सिलेक्टीव कार्यकर्ते आहा, म्हाज्या बरोबर म्हाजी अर्धांगिनी बायल जी आसा जे संघाचें काम करता ती आसा, म्हाज्या बरोबर दोगूय भुरगे संघाचें काम करता ते आसा. ते आपापले तरेन भितरल्या भितर कशें कितें हें कनेक्शनां लावपाक जाय पळय, ती कनेक्शनां लावन काम करपाचो प्रयत्न चालू आहा. आनी हो 27 हें आमचें येयसर आमचें चालूच आसतलें. खंयचे पक्ष बीजेपी ऑफकोर्स बीजेपी ऑलरेडी आमदार आहा ना ते आमदार खंयसरले आसा, कोणा कडल्यान येयला हें सध्या तुमकां बीजेपी हय सद्या बीजेपीन आसा. हें पळया तुमकां सांगता हांव की हांव हो पक्ष सोडून बोडगिनी वचोन गाराणें घालूंक ना. हो पक्ष ह्या दुसऱ्या पक्षान वचोन हांवें महालक्ष्मी कडेन गाराणें घालूंक ना. हो पक्ष घेवन फुलाच्या खुर्सा कडेन ह्या खुर्सा कडेन बोडगिनी आमी कितें मागूंक गेल्या जाल्यार म्हाका आरोग्य दी, म्हाका म्हाज्या भुरग्याचें बरें भवितव्य घडय, हांव गाडी घेता ती बरे भशेन चल्ल्या पुरो, म्हाजें बरें जाल्या पुरो, म्हाका घर बांदूंक मेवळ्या पुरो, हे प्रश्न घेवन गेल्या. आमी देवाचो विश्वासघात करूंक ना, देवा कडेन नमस्कार करून मागला. पूण हे लोक तुमकां आनी आमकां सगळ्यांक फटयले. ह्या लोकांनी त्या देवाकूय फटयले. आनी म्हाका सांगा इतकें करून परत जर इलेक्शनाक रावले लोक तेंच्या फाटल्यान आसतले. म्हाका सांग इव्हेंट चल्ल्या सगळ्या गोंयांत भर चल्ल्या. हे इव्हेंटांनी लोकांचें पोट भरता. आमी केले थोडे आतां मुस्ता इतके पळय ते केले. इव्हेंट करपाकूच जाय, पण तेज्या बरोबर लोकांक नोकरी दिवपाक जाय. आतां तुमी प्रश्न काडल्यात लोकांक नोकरी दिवंक जायो. ज्या वेळार 2012 ते 17 पर्यंत आसलो पळय त्या सरकारान साळगांव मतदारसंघांत 650 नोकऱ्यो लोकांक दिल्यो. गव्हर्मेंट 150 नोकऱ्यो इंडस्ट्रीन दिल्यो. ते कोण ऑपरेटर म्हणून आसूं टॅक्निशियन आसूं अश्यो नोकऱ्यो दिल्यो. अशें लोकां पर्यंत आमी पावल्यो. योग्य स्किमी दिल्यो. हांव तेन्ना वुमन एंड चायल्ड मिनिस्टर कितकेशेच लोकांक लाखांनी हे दिल्यो, लाडली लक्ष्मी दिले, गृह आधार दिल्यो. ह्यो आमी त्या वेळार केल्यो न्हय, लोकां पर्यंत पावले न्हय. म्हणून म्हाका प्रत्येक घरान दारार मारून भितर सरपाचो अधिकार आसा. सगळे वळखता म्हाका. हांव कितें नेवो येवंक ना काल पळय आनी गद्दारी करून वचोंक ना ह्या पक्षान. ह्या पक्षान तुमी पयला आसतले बीजेपी ह्या लोकांक गुड्डोवपाक जाय. हे लोक फटींग, हे बेईमान लोक, हांकां बुद्ध शिकोवंक जाय अशें म्हणणारे तुमचे कडेन व्हिडिओ आसतले. आनी हे उठोवन टुगेदर फॉर सालिगांव हेचे कडेन गेले. तेज्या नंतर हेच लोक मागीर काँग्रेसीन गेले. काँग्रेसीक लोकांक भुलयले, निवडून येयले आनी 8 दिसात जाता म्हणसर हांगा बीजेपी कडेन हें केलें. बीजेपी कडेन भोवमत आसलें. आतां तुमी जर येता जाल्यार वेलकम, घेतले तुमकां वाडूकूच जाय पोटभर जेवण म्हणून ना दिलें मरे तुमकां. सगळें दिलें मरे गोश्टी. आनी खंयचे आनीक खंयच्यो गोश्टी दिल्या. त्या खातीर हांव एकटेच सांगता, तुमी प्रश्न विचारल्यात बरोबर आहा. हांव लॉयल सोल्जर ऑफ बीजेपी पार्टी. हांव सनातनी. हेज्या खातीर इतकें काम आमचें पूर्ण घराणें. म्हाजो बापूय 86 वर्साचो आहा. तो सुद्धा विश्व हिंदू परिशदेचो एक कार्यकर्तो म्हणून अजून हें आसा. अभिमानान सांगता आमी बीजेपी पक्षा वांगडा आतांय आसा आनी हेज्या फुडेंय आसतले. आनी बीजेपीची तिकेट घेवपा खातीर सगळे प्रयत्न करून हांव बीजेपीची तिकेट घेतलो आनी तुमच्या मरान येतलो आनी सांगतलो म्हाका बीजेपीचो वोटींग करून निवडून हाडला. कित्याक तर लोकांक नोकरी दिवपाक जाय, लोकांचें पोट भरपाक जाय, लोकांक इंडस्ट्रीन नोकरी दिवंक जाय. ह्यो सगळ्यो करपा खातीर आनी लोक म्हाका हाजेर विश्वास दवरतले. फटींगपणा केल्याचेर न्हू. अरे ते पिल्यांना इंडस्ट्रियल इस्टेट टू सालेगांव पर्यंत एका वर्सा पयलीं रस्तो लोक पडटाले. तुमी कॅमेरा घेवनूय पडले आसतले थंय गेल्यात काडपाक पळय तेन्ना. अशे कितकेच शेकड्यांनी लोक पडले आनी मोडले. पूण आतां परत तोच रस्तो फोडलेलो आसा. आरे कोणाचे पयशे हे पयशे तुमचे आनी आमचेच पयशे. हे सरकार अशें हे आमचो आमदार आहा पळय, आमचो आमदार हे पयशे अशे उधळटा. उधळपट्टी चालल्या. आनी 6 म्हयन्या नंतर परत रस्तो खड्डा तुमी. अरे म्हाका सांगा प्रोजेक्ट म्हणटा पळय ते खंयचे प्रोजेक्ट.
बेतीन पळय पोस्ट पंचायत हेल्थ आनी तें आहा बिल्डींग पळय तेजेर पाटी बसल्या पळय तो एका प्रोजेक्ट म्हणटा. सालिगांव सर्कल आहा पळय आनी चवशी वाटेन पळय फुटपाथ आहा थंय पाटी बसल्या तेका प्रोजेक्ट म्हणटा. आतां हें हांगासून आंबरेकारा पर्यंत फुटपाथ आनी तें ब्युटिफिकेशन केलां पळय खंय खंय तरी पाटी लायल्या तेका प्रोजेक्ट म्हणटा. तुज्या घरा कडसून उमरसकाराच्या घरा कडसून दिलीप पडवळकाराच्या घरा पर्यंत हें घातलो कोण तें तो आमचो हॉटमिक्स घातलो नाजाल्यार पेवर्स घातले. म्हाज्या कोरगांवकाराच्या घरा कडून सागर लवंदेच्या घरा पर्यंत हे घातले पेवर्स घातले. एका प्रोजेक्ट म्हणटात रे बाबा म्हाज्या एका हें म्हणना हें काम कोणी पंचायतीन करप मरे. हॉटमिक्स आहा पळय ते कोणी पंचायतीन करप किंवा ते कोण तरी तो ZP निवडून येयला पळय तेंच्यांनी करप. प्रोजेक्ट म्हणटा पळय तो असले प्रोजेक्ट आसता आनी तेका तसले प्रोजेक्ट हाडपाक जाय. हांवें म्हाजो पळय पिनेन पंचायती कडेन थंय पंचायत ग्रावंड पंचायत बिल्डींग पंचायत हॉल आनी कितकीत शॉपां त्या हांकां शेतकाऱ्याकूय दिवपाक हे प्रोजेक्ट मरे एका प्रोजेक्ट म्हणटा. थंय पाटी मारलेली आहा ती परत कितें तरी केलें आनी फायल चेंज केलें आनी थंय व्हरून आपली ही मारली कोण ती पाटी मारली. एका प्रोजेक्ट म्हणना ही फटींगपणां. आतां कितें चल्लां पळय ती फटींगपणां. सद्या हें चल्ललें आहा. हांवें तुमकां खूब सांगलें तुमकां खूब आयकून घेवपाचो प्रयत्न केल्या त्या बद्दल तुमकां खूब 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 शुभेच्छा. तुमकांय बीन तुमच्या वाडदिवसाच्या शुभेच्छा. माझा लास्ट प्रश्न असा ला- आहे. ला- हां, बरें तुमचं. पायावर तुमकां पक्षांसोबत तिकेट नाकारली हय जाल्यार तुमची भुमिका कितें? हांव दुसऱ्या पक्षान वयचो ना अपक्ष रावून अपक्षय रावचो ना. म्हाका दुसरो पक्ष नाका. म्हाका पूर्ण खात्री आहा विश्वास आहा म्हाजे केंद्रीय नेतृत्व आसा जेणे म्हाका म्हाजो दिलीप पडवळकर माझा चांगला मित्र आहे म्हणून माझ्या घराकडे सांगला. दिलीप पडवळकर हा माझा चांगला एकच गोव्यामध्ये एक चांगला मित्र आहे आणि त्याला मी असा फुकट वाया जाऊ देणार नाही असे ज्या मनशान फडणवीस साहेबान सांगला ती म्हाका पूर्ण खात्री आसा. तो किंवा जेचे कडेन आतां जे कितें घडलां म्हाज्या विरुद्ध अन्याय जाला कितें जाला ते मांडलां केंद्रीय नेतृत्वा कडेन मांडलां. ते केंद्रीय नेतृत्व म्हाका केन्नाच नाकारचें ना. म्हाका योग्यता आसा म्हाजी. नाल्यार आरे म्हाका सांगा 4 वेळा दोतोर विली येयलो. 2000 सालान हांव जिखून येयलो किंग मेकर हांव जालो. 2 फाटी हांव BJP म्हणून जिखलो. फक्त सालिगांवान BJP जिखला पळय तेज्या नंतर हो आमचो हे येयले मरे गोवा फॉरवर्ड येयले मरे. परत आतां गोवा काँग्रेस येयली म्हणजे ह्या मतदारसंघान जर BJP येवपाक जायी जाल्यार एकूच तेका उत्तर हें दिलीप पडवळकर हें वयल्या नेतृत्वाक कळलें आसा. सर म्हजो एकूच प्रश्न आसा. सांग बाबा. अपकमिंग इलेक्शन आतां लागीत पावलेलें आसा. हय जसो तुमचो आमदार जो आसा तो आपलो रिपोर्ट कार्ड घेतलो. तुमचो असो कितें रिपोर्ट कार्ड तुमी माझो रिपोर्ट कार्ड हें करपाचें ना. म्हाजो रिपोर्ट कार्ड पयलींचे 2007 ते हें आमचे 17 पर्यंत जी कितें कामां केल्या पळय ते रिपोर्ट कार्ड आख्ख्या साळगांव मतदारसंघात दिसता. पुला वरसून वयताना फुडल्यान पयशात जर जाल्यार ती ट्युरिजमाची जेटी आहा पळय ती दिलीप पडवळकरान बांदल्या. तेज्या म्हऱ्यान जे मल्टी लेवल कार पार्किंग म्हणटा पळय तें गोंयान एकमेव आहा हें दिलीप पडवळकरान बांदलां. तेज्या म्हऱ्यान जर पयशात गोवा ट्युरिजमाचें ऑफिस आसा मल्टी लेवल हें आहा कितकेच फ्लोराचें 6 फ्लोराचें म्हाका दिसता तें दिलीप पडवळकरान बांदलां. आनी हें जें आसा आदली पलास आहा एसेंब्ली आसा तेज्या म्हऱ्यान ती बोट कशी बिल्डींग आहा पळय दॅट टायम आय वॉज अ कॅप्टन ऑफ पोर्ट मिनिस्टर ती हांवें बसून हांगा आमच्या पुना देशपांडे म्हणून आर्किटेक्ट तेज्या म्हऱ्यान बसून आमी ती ड्रॉईंग करून पायलींग घालून आमी तेजें हें केलां कितें तें बांदकाम सुरू केलां. आनी येदें व्हडलें आनी हेज्या परी कडेन आनी रिपोर्ट कार्ड भावा म्हज्या कित्याक जाय. प्रत्येक घरान हांव किंवा म्हाजी बायल पावता म्हाजे भुरगे पावता आमगे चालूच आहा. प्रत्येक कोण जालो मेलो कोणाची जात्रा कोणाची फुगड्यो कोणाच्यो आनी कितें सगळ्याक आहा मरे नरकासुराक सगळ्याक आहा मरे. हेंच काम आमी इलेक्शन पर्यंत चालू दवरतले आनी तेज्या फुडेंय चालू दवरतले. आनी म्हाका पूर्ण खात्री आहा म्हाज्या साळगांव मतदारसंघाचे भावा भयणाचे
वोटराचेर की परत म्हाका चान्स दितले. कित्याक लागून जाल्यार तांकां नोकरेची गरज आहा, तांकां ह्यो स्किमी आहा पळय तेंच्या पर्यंत तांकां मेळपाक जाय म्हणून ते म्हाका चान्स दितले. हेच्या खातीर हांव परत इलेक्शनाक रावतां आनी योग्य म्हाका तिकेट मेळटली BJPची आनी हांव निवडून येतलो. थँक्यू सर. Yes, sir.